Government has turned a blind eye to the Canacona roads. The construction of the bridge along the National Highway 66 from Canacona to Margao at Padi Barse have been left incomplete for past 1.5 years. The roads are also sunk during the rains, due to which the work by the contractor. The area has turned into accident-prone zone and need repairs immediately, the locals have demanded. Canacona Margao ya highway rastyacher पाडी बारशे हंगासर आशिल्ल्या ह्या पुलाचे काम सरकारान गेल्या 1.5 वर्सां पयलीं सुरू केल्लें, पूण हें आजुनूय काम कंप्लीट जायना. पूण हें काम कंप्लीट करपा खातीर आनी हें काम करपा खातीर म्हणून जो कॉन्ट्रेक्टर आशिल्लो त्या कॉन्ट्रेक्टरान पुलाच्या दोनूय सायडींच्या बाजूक भरपूर प्रमाणांत भितर खणिल्लें, आनी ताका लागून पावसाच्या दिसांनी हो रस्तो 2 फावटी कोसळ्ळो आनी रस्तो 1 फावटी देंवलोय सुद्दां. तरी पूण हें काम आज पावस गेले उपरांत सुद्दां सुरू जायना. सरकार हांगासर कोणाच्या मरणाची वाट पळयता काय कितें? हें काम बेगिनात बेगीन कंप्लीट करचें आनी हो रस्तो जो डेंजर आसा तो बेगिनात बेगीन लोकांच्या सेवेक हाडचो, अशें हांगासरल्या थळाव्या लोकांचे मागणी केला. पाडी पूल तो आतां जालो 1 वर्स जायत येयला. तो पूल कितें कॉन्ट्रेक्टरान कितें काम केल्लें तें मदीं सोडून कितें बंद आसा. आतां तो पूल कोसळून गेला. 1 सायडीच्यान आतां ताका बेर बी कांयच ना. थंय मदीं कोसळून गेल्लो, मदीं कोसळून गेला 1 फावट. मागीर कितें केलें? कांय केलां हांवें. कितें शिमेटा बॅग लायन दवरली थोडी, कितें हेजी आनी कितें माती भरून कितें केल्लें. आतां सद्द्या सामकें डेंजर जावन आसा थंय. आतां हो गांवां रस्तो काय मेन खंयचो रस्तो? मेन रोड. हो मेन रोड हायवे काणकोण. कॉन्ट्रेक्टरान काम आतां सद्द्या बंद आसा. पयली परिस्थिती तशी तितली डेंजर आसलेली? पयली नासली. आतां ते पुला काम करूंक घेतली तेन्ना कोसळून 1 सायडीच्यान गेलो, आनी आतां तेजी कामूय बी करिना आनी कांयच ना, बंद आसा. एक्सिडंट जावपाची परिस्थिती आसा थंय. पळयली जाल्यार व्हडली गाडी बी येयली जाल्यार थंय 2 गाडयां कांय सायड जायना थंय. म्हणून आतां तेजेर एक्शन सरकारान घेवची. पूण आतां हायवे आसून सुद्दां 2 गाडयां सायडीपा मेळना? ना ना, थंय 2 गाडी वचूंक मेळना. 2 गाडी रावून रावची पडले. लायट मारून रावून गाडी हे सायडी ते रावून लायनी लागता. थंय लायन लागून हांगा पावता गाडी सुट्टा म्हळ्यार. गोवा 360 फाया खातीर काणकोणांतल्यान देविदास गांवकर.